उत्पत्ती टू उगडापण देवाच्या दुवांचे चित्रण या कार्याचो दुसरो अंकडो तुमका मायमोगाचो स्वागत. आदल्या अंकड्यांत बायबल स्त्री विरोधी पवित्र पुस्तक स्त्रियांक कीळ दृश्टीन पळयता. तांकां समाजींत दुसऱ्या वर्गाची नागरिकां अशें पळयलां आनी हाका बायबलाचो सहमत आसा म्हणून मानचे वाद आमी पळयले. आनी हो वाद समर्थन करचे खातीर केल्ल्या थोड्या बायबलाच्या उतरांचो तशें थोड्या स्त्रियांच्या जिन्येसालीचेर आमी सुकण्या नदर मारली. हांव चिंता आतां तुमकां आदलो सगळो अंकडो परत्यान उगडासाक आयलो म्हूण. बरें, आमी मुखार या. आतां सवाल, बायबल निजाकी स्त्री विरोधी गी? इज द बायबल रियली एंटी विमेन? ह्या सवाला संगी आमी आदल्या अंकड्याक पूर्णविराम दिल्लो. बायबलांत वट्टू कितले बूक आसात? 70 तातूंत 40 पोरण्या तेस्तमेंताचे जाल्यार 20 नव्या तेस्तमेंताचे. हातून आमी उल्लेख केल्ले दाखले बोटांनी मेसचे तितले मात्र. अशें आसता थोडी उतरां, थोड्यो वळी आनी व्यक्तींक घेवन सगळ्या बायबलाक स्त्री विरोधी म्हूण बिल्लो लावचें कितलें सारकें? बायबलांत स्त्रियां विशीं नकारात्मक संगती सोडल्यार बरें कांय ना? आमी बायबल सूक्ष्मयेन पळयलो तर थंयसर देव दादल्याक मात्र न्ही, स्त्रियेक सयत ताच्याच सारक्यान आनी सुरूपायेन रचता. उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 1 वळी 20 तावन 27 पर्यंत हाका साक्ष. देवान म्हळें, आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर्व रानवट मनजातींचेर आनी धरणीर सरतेल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार सोलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. पळया, उत्पत्ती ग्रंथ स्पश्ट आसा. अशें बायबल उक्तो करतना तर बायबल दमतना थंयसरी एका स्त्रियेचो उल्लेख आसा जो हांव केल्लें उगडापण बायबलाचो 11 ग्रंथ बुक ऑफ रेव्हलेशन 12 अध्याय 1 वळ. तेदवा अंतरळी एक व्हड कुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सूर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांयांतळा संद्र आनी तिच्या मस्तकाळ 12 नखेत्रांचो मुकुट. आनी ह्या उत्पत्ती आनी उगडापणामध्ये जायत्या स्त्रियांची वाकणणी, स्तुती, गीतां, दृष्टांतां आसात. पण प्रवादेच्या पुस्तकांनी, कीर्तनांनी आनी विलापाच्या बुकांनी देवाचे पोरजे म्हणजे इस्रायलाक एका स्त्रियेच्या प्रतिमार पिंतरायला. प्रतिमा म्हळ्यार इमेज. गीतांतलें गीत पुस्तक म्हणटा की जेरुजलेचे धुवे, डॉटर ऑफ जेरुजलेम. रायांच्या दुसऱ्या ग्रंथांत आमी अशें वाचता, सियोनाची आंकवार धूव, वर्जिन डॉटर ऑफ जायन. भुरग्यां पासत रडची स्त्री, मदर हू वीप्स फॉर हर चिल्ड्रन, जेरेमायाच्या ग्रंथांत आमी वाचता. पण हांगासर कशें
स्त्रियेक बारीच सकारात्मक दृष्टीने पिंतरायला म्हणून. तिचेर सर्व थापतात. कोणाचेर? स्त्रियेचेर. लोकांचे बरें वायटी. ती एक अंकवार, सोमयेची प्रामाणीक होकल, इस्रायल लोकांची आवय, आणि तितल्याच मापान ती अप्रामाणीक, एक वेश्ये आणि कोलवंत. कोलवंत म्हळ्यार प्रॉस्टिट्यूट. देवाच्या पोरजेचे सर्व बरे आणि खोटे अनुभव तिचेर घेता. अशें स्त्रियेक देवाच्या पोरजेची एक प्रतिमा कशें घेतलेलें आसा. हाचे सांगाता आमी एक सत मोतीन दवरूंक जाय. देवाच्या पयल्या आणि उत्तीम रचनेक एका स्त्रियेच्या प्रतिमान वर्णिला. इस्रायल पोरजेक उल्लेख करतना ती केदाळाई एका स्त्रियेच्या रुपार आमकां उल्लेख केल्लो दिसून येता. आणि थंयसर त्या स्त्रियेक बऱ्या शेगुणांनी वर्णिला आणि अवगुणांनी वर्णिला. म्हळ्यार ती स्त्री सगळें आपणाचेर घेता. पूण आमी उडास दवरूंक जाय, देवाच्या रचनेच्या कामांतली पयली रचना आणि तिका स्त्रियेच्या रुपार वर्णिला. हांव बायबलांतली उतरां वाचता पळया. आपल्या कामाच्या आरंभाक सर्वेस्परान म्हाका रचली. त्याच्या पुरातन कृत्यामध्ये हांवूच पयली. कोणती? जाणवाय. जाणवायेक स्त्रियेच्या रुपान हांगासर वर्णिला. मुखार पळया. पुर्विल्ल्या काळातावन म्हणजे आरंभातावन पृथ्वीची उत्पत्ती जावचे आदी ताणें म्हाका तीर केली. म्हजो जल्म जालो तेन्ना सागोर नातले, उदकाच्यो झरी उमाळूंक नातल्यो. पर्वतांक तांच्या स्थानार तीर करचे आदी, दोंगर उबे रावचे आदी हांव जल्मली. मुंड्यांचे ग्रंथ अध्याय 8 वळी 20 आणि 2 तावन 30 आणि 5. जाणवाय सांडी नाका आणि ती तुका राखतेली. तिचो मोग कर आणि ती तुका सांभाळतेली. तोचो ग्रंथ अध्याय 4 वळ 6. जाणवाय आपल्या भुरग्यांक शिकोवण दिता आणि आपणाक सोदतेल्यांक आदार दिता. जो तिचो मोग करता तो जिविताचो मोग करता. जो तिका सकाळी तावन सोदता तो संतोष बरीत जाता. सिराकाचे ग्रंथ अध्याय 4 वळ 11. पळया, जाणवाय जावन आसा देवाच्या रचनेंतली पयली रचना आणि त्या पयल्या रचनेक स्त्रियेच्या रुपार पिंतरायला. म्हणटना बायबल स्त्रियेक केवळ कीळ दृश्टेन पळयना, बदलाक तिकाय उंचल्या स्थानार दवरता. बायबलाची पानां सूक्ष्मयेन आमी परतिलीं तर थंयसर शेगुणांनी आणि अप्रतिम गुणांनी भरलेल्या जायत्या स्त्रियांचो उल्लेख आसा. भावार्थाक, प्रामाणिकपणाक, मागण्याक, निस्वार्थी मोगाक, विशेष धैर्याक, सॅक्रिफिसाक, सेवेक नावाडलेल्या स्त्रियांची कितली निदर्शनां जाय. 1-2 उदाहरणां तुमच्या मुखार हांव दिता. आपल्या विधो सासूमाईंची सेवा करचे खातीर रूथ आपणाचो लोक, आपणाचो गांव आणि आपणाचें सुख सॅक्रिफिस करता. पोरण्या तेस्तामेंतांतलो रुथाचो बूक वाचा तुम्ही. मोठो केवळ 4 अध्याय मात्र तातून आसा. अपूर्बाईची काणी आणि जिनी एक वर्तिली सावा थंयसर आसा. पळया, हान्नाक भुरगीं नातल्ली. वांसपण त्या काळार लोक देवाचो शिराप म्हूण लेखतालो आणि भुरग्या विणे काजारी जोड्याचे जिवीत अतृप्तेचे. असल्या संदर्भार हान्ना राखता, देवा लागीं मागता आणि अकरेक एका पुताक जोडता. पूण ती कितें करता? ताका देवाच्या सेवेक पाटी अर्पिता. कसलो त्याग पळया, कसलो सॅक्रिफिस. माथेरा प्रायर जोडलेलो एकलोच चेरको पूत आता देवाक ती पाटी अर्पिता. त्याग सॅक्रिफिसाचो एक वर्तो आदर्श हांगा आसा. एस्तेर आपणाच्या लोकांचो जीव राखचे खातीर आपणाचो जीव रिस्केर घालता. एस्तेराचो ग्रंथ आमी वाचल्यार
आमकां सगळी काणी स्पश्ट जाता. आपल्या पुर्वजांचो भावार्थ आनी संस्कृती राखून व्हरचे खातीर आपल्या 7 जाणां पुतांक आपणाचो प्राण त्याग करच्याक ती आवय उत्तेजन दिता आनी आखरेक ती त्याच रितीन मरणाक वेंगता. खंयसर वाचता आमी मेक्काबावाचें 2रें पुस्तक 7वो अध्याय. तो वाचा, बारीच अपुरबायेचें गणित थंयसर विवरलें. खामुखी मालगड्यांच्या पाशवांक वळख जायनासता निष्कळंक जावन मोरोंक सुजान्ना आयतें जाता. दानियेलाचें ग्रंथ अध्याय 13. अपुरबायेची काणी थंयसर आसा, ती तुमी एक फावटी वाचून काडा. पळया, ही तोडी पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या अप्रतिम स्त्रियांचो दाखलो तर नव्या तेस्तामेंतांत आदर्शप्राय स्त्रियांक कांय उणें ना. जेजूच्या काळार स्त्रियांक समाजेंत दादल्या समान स्थानमान नातलो. पूण जेजू ह्या आदिमागा चिंतपाचो कुड्डो पाटलावदार जालो ना. स्त्रियां विशीं जेजूचें चिंताप, तांकां ताणें चलयल्ली रीत, तांचे कडेन चलयल्लें संभाशण, तांचे विशीं दाखयल्ली काळजी आनी मोग स्त्रियांक समजोवचें तें एक नवी दिशा उक्ती करता. मोरी जेजूच्या आवयतय स्त्रियेतय पळोवंक मेळची सर्व लक्षणां आनी शेगुण पळोवंक मेळटा. बायबल स्त्री विरोधी, तो दादल्यांचें घडापो म्हूण जेराल रितीन न्याय तीर्मान वाचच्या की बायबलाचें गुंडायेन अध्ययन गरजेचें. ह्या उत्पत्ती टू उगडापण देवाच्या दुवांचें चित्रण वळेरींत बायबलांतल्या स्त्रियांक समजोवचें आनी थंयसर आसच्या तांच्या व्यक्तित्वा वयर उजवाड फांकोवचे प्रयत्न आमी करतले. पयलें स्त्री लग्ती थोडी जेराल विशय आमी नियाळतल्या. त्या उपरांत बायबलांतल्या प्रमुख स्त्रियांचें व्यक्तित्व अध्ययन करतल्या आनी अशें मनशा विशीं सृष्टीकर्ताच्या एका अद्भुत सृष्टे विशीं जाणा जातल्या. मात्र न्ही, रचणाराकच समजतल्या. कित्याक रचनेचें अध्ययन करतना, रचनेची ग्रेस्तकाय समजतना आमी त्या रचनेचो रचणार कोण देव, ताची ग्रेस्तकाय, ताचे विशीं आमी समजतल्या. सांगता बायबलांतल्या स्त्रियांची विशेषता, तांची घनता, तांची देणगी समजूंक शकतल्या. तर मुखल्या अंकड्यान मेळया. देव बरें.